On this sacred occasion of Ganesh Chaturthi, I extend my warm wishes to each and every one. As we welcome Lord Ganesha in our homes, let us also welcome his message of wisdom, harmony and responsibility. This year, let us celebrate it in an eco-friendly way, protecting our rivers, fields and environment for generations to come. And as we bring home Lord Ganesha, let us support our local craftsmen and artisans who, with devotion and tradition, keep up our culture and alive. May Lord Ganesha bless our Goa with peace, prosperity and unity. Ganpati Bappa Moria. Two balconies of Happy Apartments in Vasco collapsed on Friday morning. Vasco MLA Krishna Daji Salkar along with Councillor Shami Salkar visited the spot and said it is high time that the owners of these dilapidated buildings are held accountable. He also demanded that liability should be fixed. Daji urged Chief Minister Pramod Sawant to take immediate action to implement a strict policy regarding old and dilapidated buildings. म्हाका एकूच सांगन दिसता आज जे अश्यो बिल्डिंगेनी ओनर्स आसा भितर ज्यांचे फ्लॅटाचो जागो आसा कितें आसा म्हाका दिसता तुमीय बी आतां मातसो खंय तरी आपले सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी धरून तुमीय पुढाकार घेवन मातशें तुमकां कमी मेळटा जाल्यार कांय फरक पडना पूण एटलीस्ट सगळ्यांक जीव तरी वाचतलो. आज 300 FIR पडला 300 FIR तुमकां भरपूर मेळचे अशें आमी मागता पूण खंय सपोज वयर सकयल जाता जाल्यार तुमी ते स्ट्रिंजंट हार्ड स्टँड घेवचो न्ही की आमकां इतलेच मेळपा जाय आमकां इतलेच मेळपा जाय मातशें खंय तरी वयर सकयल करून इन जनरल पब्लिकाच्या कित्याक हांगा हजारांनी लोक वता हे गेला आनी त्या खातीर हांव तांचेय रिक्वेस्ट करता की तुमी एक हार्ड स्टँड घेनासतना जाता तितले कॉम्प्रोमायज करून मिनिमायज करून कशें जाता तशें तुमकां मॅक्झिमम बेनिफीट मेळचें अशें आमी मागताच पूण ना मेळना सपोज पसून कित्याक ह्यो बिल्डिंगो आतां हांगा पळय स्पेसूच ना हांगा म्हाका दिसता 300 स्क्वेअर मिटराची जागो आसतलो मॅक्झिमम 400 हे 400 स्क्वेअर मिटरान 300 FIR 1200 स्क्वेअर मिटर जाले तुमकां बांदपाचें बाकीचें पार्किंग आसा हें आसा सो तुमी एक खंय तरी वर्कआउट करा आनी तुमी स्ट्रिंजंट रावं नाका तुमी सामकें हार्ड स्टँड घेवं नाका जाता तितले बेगीन हें करात. कालूच म्हणजे चतुर्थी दिसा म्हजो बायट आयिल्लो आसा असल्या बिल्डिंग्सांचेर आनी हो इश्यू गेले 3 वर्सां हांव असेंब्लीन प्रत्येक टायमाक रेज करता. ह्यो ज्यो ओल्ड अँड डिलॅपिलेटेड बिल्डिंग्स आसा ह्यो तर एक तर मोडपाक जाय नाजाल्यार कोण पळय आमचे जे ओनर्स आसा हांचे तांकां नोटिसीस वचून तांची प्रॉपर्टी सेफगार्ड करपा खातीर ताणें हें घेवपा जाय. हांगा जालां कितें की ओनर जे हांगा बिल्डिंगेचे जे आसा ते सुशेगाद खंय तरी म्हापश्यां पणजे खंय तरी मोठे मोठे मनीस आसा आनी अनसेफ असल्यो बिल्डिंगो आमकां खावच्यो पडटा. हें हांव प्रत्येक टायमाक सांगता आनी अजून हांव सरकारा कडेन विनंती करता हाजेर कितें तरी एक पॉलिसी डिसिजन घेवचें. हे जे ओनर्स आसा आनी जे सुशेगाद आसा जे आपली प्रॉपर्टी साल्वार करपाक सेफगार्ड करूंक शकना हांकां इमिडिएटली नोटिसीस धाडपा जाय. फाल्यां कोणूय जालो कितेंय जालें फाल्यां कोण मेल्लो जाल्यार कोण जबाबदार आशिल्लो ह्या ओनर्सांचेर हांकां ओनर्स घालपाक जाय. मेलो जाल्यार फाल्यां तुमी फारीक करपा जाय म्हूण तांचें सगळें हें हांव प्रत्येक टायम रेज केल्लें आसा आनी हांव आतांच ऑनरेबल CMाक फोन मारतालो कलेक्टराक फोन मारिल्लो आसा. कलेक्टरान सांगलां आपूण इमिडिएटली पयलीं त्यो बॅल्कनी बी तोडपाक लायता आनी एटलीस्ट मातशी तरी स्टेबल करपाक लायता पूण म्हाका दिसता हें सोल्युशन न्ही. ह्यो ज्यो एक 8-10 बिल्डिंग्यो वास्को भितर आसा आनी गोंयभर आसा म्हणजे वास्को भितर ज्यो 8-10 बिल्डिंग्यो आसा तांचे ओनर्स तांकां कांयच पडून वचूं ना तांकां ते पडूं नाल्यार कोण मरूं तांकां कांयच पडून वचना. पुलीस स्टेशना फुडली बिल्डींग जंय हजारांनी लोक वता हांव परत सांगून पसून कोण तो ओनरूय येना आनी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता. 30 वर्सां आमी आतां आमदारांनी बी लास्ट 3-4 वर्सां आमी कंटिन्युअसली कावन्सिलर आशिल्ले तेन्नाय बी डायलेपिटेटेड बिल्डिंग्स आसा पळय वास्को सगळ्यो तांचे लिस्ट दिवन खंय तरी कितें तरी एक्शन जावची म्हणून आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न करत आसा. आनी हाज्या खातीर आज नशीब म्हणटा हांव हें जालां तेन्ना कोणूच हांगा नाशिल्ले आनी कोण येरादारी नाशिल्ली एखाद्या चवथीचे दीस आशिल्ले आनी एखाद्या लोकूय नाशिल्ले आनी सुदैवान कांयच ट्रॅजेडी जाली ना. पूण कितेंय जाल्लें जाल्यार अननेसेसरी म्हणजे त्रास जावपाचो लोकांक आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटानूय बी आमी परत रिक्वेस्ट केलात आमी परत जेन्ना बँक ऑफ महाराष्ट्राची जी बिल्डींग आसा ती बी आमदारान मदीं पडून खंय तरी कावन्सिलान डिसिजन घेवन आमी ती डेमोलिश केली कित्याक ती बी खूब इट वॉज डेंजरस. ती सामकी मेन रोडार आशिल्ली. ही बिल्डिंगाचे आतां हे बिल्डींग इज एन आय ओपनर. हे जाल्ल्याक आतां ज्यो बाकीच्योय बिल्डिंगो आसा MMCचे क्वॉर्टर्स आसा तांचे अशे खूब वायट स्थितीन आसा. वयले स्लॅब्स पडत आसा
सो म्हाका दिसता कावन्सिलाच्या वटेनूय आमी ऑलरेडी तांकां हें दिल्लें आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी एक ऑर्डर काडची, एक पॉलिसी करची आनी खंय जातून ह्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसा त्यो डेमोलिश करून एक नव्यो बिल्डिंग्स ताजेर बांदपाच्यो, म्हणजे जाणे करून कोणाकूच लायफ आनी प्रॉपर्टीक डॅमेज जावची ना हाच्या खातीर दक्षता घेवची. Like, subscribe and get notified.